मिटींग जाल्ली जस्टीस फेर्डिनांड रिबेलो आनी सगळ्या लोकांक गोंयकारांक उलो मारलो आनी गोंयकार थिंगा सगळे हाजीर जाले आनी ताणें 4 पॉयंट चार्टर तेजे 4 पॉयंट ताणें घातले आयज गोंय राखपा पासत आनी हे पॉयंट घातले ते आमी सदांच हे इश्यूवाचेर आमी घातले आमी सदांच झगडले आहाय तितूंतलो एक पॉयंट आहा तो थिंगा तेमी सांगला ती कॅसिनो मंडळी आहा त्यो काडपाक जाय म्हणून आनी हो कॅसिनो आमी पयलाय आमी हेजेर झगडले आहाय हे कॅसिनो जिल्हा कॅसिनो जेन्ना रिवर्स साला येयल्ली तेन्ना आमी स्टँड घेयल्ले आमच्या गांवांत आमच्या रिवराक कॅसिनो नाकाय म्हणून तर तेन्ना आमी ती धाडायल्ले सो आजी तो डिमांड आहा तो मंडळीचे सगळे कॅसिनो काडचो म्हणून सो थिंगाय आमी तो सपोर्ट आहा थिंगा हे आमची गोंयची जमीन सांबाळपाची हो इश्यू आमी घेतलो आहा फाटीं आमी गोवाज नेचर गोवाज फ्युचर म्हणून आमी एज्युटेशनूय केल्लें गांवांनी वचोन आमी मुवमेंटूय केल्लो कित्याक आमच्यो जमिन्यो आमचे शेतां आमची रानां आमचे दोंगर राखपाक जाय म्हणून सो आयज हेच इश्यूवाचेर आनीक एक आतां मुवमेंट स्टार्ट जाला आनी सगळे गोंयकार एकठांय जाल्ले आहात एक्टिविस्ट जावं एनजीओ जावं पॉलिटिशियन सगळे एकठांय जाल्ले आहा अंडर लिडरशीप ऑफ फेर्डिनांड रिबेलो सो आमचो ताका सपोर्ट आहा आनी जे फोरमाचेर जे असेंब्लीक आमकां एक पॉयंट घालूंक मेळटात ह्या इश्यूवाचेर आमी झगडपाक सदांच रेडी आसता सो इनफ इज इनफ आनी सोंसूंक जायना हे म्हाका दिसता 10 वर्स पयलीं आमकां सगळ्यांक फील जाल्लें जेन्ना आम आदमी पार्टी भितर जाली तेन्नासून लोक सोंसीत आहा आनी आमी एज लेजिस्लेटर आज आम निवडून हाडले लोकांक आमी पावरां नाय पूण हे आमी सोंसताय जे आमी असेंब्लीन मांडलो आहा जे कन्वर्जनाचे आमी उलयलो आहा 39 हेचेर जे मुद्दे आमी काडले असेंब्लीन आमी कित उलयलो नाय तुम चोयले जाल्यार जे पॉयंट्स आमी काडले तेच पॉयंट्स आज सेम सिमिलर अजेंडा सेम पॉयंट जे ड्राफ्ट केल्ले हे इनफ इज इनफ हे चार्टर ऑफ डिमांड्साचेर आनी वी फुल्ली सपोर्ट आम आदमी पार्टी fully supports these 10 points of the charter that has been presented yesterday. हांव आनी वेली MLA आमगे इंजिनियर क्रूज आम दोगोय हे आज तशे परत मांडटले आनी जस्टीस रिबेलो हे पॉयंट्स आमी परत मांडून आमी मुखार असेंब्लीत ते उलयतले आनी आज लोकांक एक उलो की इनफ इज इनफ म्हणलें लोक एकठांय जालो पूण वॉट शूड बी इनफ 40 आमदार आपल्यागेलें कन्वर्जन शेतां बेटां that should stop. Enough is enough. No 40 MLAs should do conversion of their land. No 40 MLAs should sell hills, should cut hills. Enough is enough for the 40 MLAs first. No 40 MLAs should bring in files. Enough is enough. हे जावपा जाय पयलें आनी म्हाका दिसता हो फर्स्ट पॉयंट जावपा तो आनी आय एम प्राऊड टू से इनफ इज इनफ हांवें आनी क्रुजान कांय कन्वर्ट केलें ना हांवें आनी क्रुजान शेत पुरयलें नाय हांवें आनी क्रुजान दोंगर कातलो नाय आनी वी आर लिडींग बाय एक्झाम्पल लोकांन आज एक्नॉलेज करपाची गरज आहा आज महाराष्ट्रा कितें जाता तें सगळ्यांनी चोयल्ल्या आज महाराष्ट्रा जें गठबंधन जालां काँग्रेसा मदें आनी बीजेपी मदें हें आज इज अ एविडन्स लोकांक कळपाक कितेंय म्हणलें आनी कितेंय चलयलें म्हूण जायना बट हियर वॉट इज द फॅक्ट वॉट इज हॅपनिंग आज महाराष्ट्रा काँग्रेस एंड बीजेपी हॅव कम इन एन अलायन्स आनी वॉन्ट टू हें कोंकणी भाशेन केन्ना म्हणटाय आनी जायें सो इनफ इज हें enough is enough that we should not trust these parties आणि लोकांना एक चान्स दिवपाचो ऑन वॉट लोकांना एक चान्स दिवपाचो की हांव आनी क्रूज बीजेपी गेलो नाय लोकांना एक चान्स दिवपाचो की हांवें आनी क्रुजान शेत पुरयलें नाय हांवें आनी क्रुजान दोंगर घातलो नाय दिस इज वॉट वी वॉन्ट आमकां व्हडली नाका कोणा लोकांक गोंयकारांक व्हडली नाका लोकांक जाय एक ट्रस्ट फॅक्टर की आपण जे भुरग्यांक आपण निवडून हाडटा जे आम मुखार घालताय ते लेजिस्लेटर मुखार उरपा जाय आनी गोंय सालवार करपा उरपा जाय आम पॅशन घेवन मुखार येयल्लो आहे आम 500 रुपये दिन वोट मान कोणा कडेन घेयलो ना आनी आम हेच्या मुखारय घेवपा नाय वी वॉन्ट दीस चेंज टू हॅपन आनी दीस चेंज वील हॅपन बाय हार्ट आनी हे काळजासून हो बदल म्हाका लोक हाडटलो and we will not give up. We will not give up because we are here with an intention to make a change and we are here with an intention to ensure to safeguard the 10-point agenda and the charter that has been proposed yesterday. Our intention is for that and our intention was always for that.